तर आम्ही असा हांगा अलंकारा कडेनचो रोड होता ओल्ड म्युनिसिपालिटी कडल्यान त्या रोडाचेर ते पळोवंक शकता. तर रस्त्याची दूरदर्शाची केल्ली आसा PWD आनी तेंच्या प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टरांनी मेळून. ही पळया कशी माती उडयला रस्त्याच्या सायडीन आनी सगळ्या कडेन खणून दवरला. खड्डे पळया कशें कितें केल्लें आसा तें. हो रस्तो जाली आतां 1 वर्साच्यान हो असोच आसा आनी पयलींची वाट लागल्ली तेच्या डबल हेणी आतां वाट लायिल्ली उडयल्ली आसा. माती उडयल्ली आसा सगळ्या कडेन आनी पायपांक लागून ते म्हणटा की तेणी हें खणलां म्हणून अंडरग्रावंड पायपींग करूंक. पण हें जें खणल्लें आसा तें तुमी जशें पळोवंक शकता तेचे वयर रोलर बी मारल्लो ना, कांयच ना. वयर उबड खाबड केल्लें आसा सगळें. आनी हे ह्या दिसांनी फक्त उदक मारता तेचेर आनी असो चिखल करून उडयता रस्त्यार. आतां तरी मातशें वत पडलां म्हणून सुकल्लो आसा रस्तो. मात जेन्ना ओलो आतां तुमी फुडें पळयात ओलो जो जाल्लो आसा तो रस्तो ती सगळ्या कडेन चिखल जाला. मातशी गाडी थी फास्ट तुमी व्हेली जाल्यार तुमी हांगा पडलेच म्हणून समजा. आनी हांगा तुमी पडले जाल्यार कोण येवपाचो ना तुमकां मलमपट्टी लावपाक. हांवें कितल्या फावटी सांगून जालें हांकां कामां सारकी करा. रस्तो पळया आतां तुमी कितें केल्लो आसा तो वयर सकयल जाल्लो आसा. मोव जाला आख्खो रस्तो खणल्लो आसा आनी एका टायमार केन्नाच करना. टायम आसून बसून अर्दो मिक्स मेळून करतात. पळया आतां रस्तो कसो मोव केल्लो आसा आनी तेचेर पळया गाडयो कश्यो स्कीड जातल्यो त्यो. धुल्लो पळया कितें जाता तो तुमकां आमी सांगूं शकना. आतां गाडयेर बसले तेन्ना आमच्या तोंडार कितलो धुल्लो मारता तो गाडी चलयतना. लोकांक त्रास जायत आसा कंटिन्यू. ऑथॉरिटीजांक कांय पडल्लें ना. ऑथॉरिटीज म्हणटा तुमी मरा. कॉन्ट्रॅक्टर घेतल्ले आसा प्रायवेट आपले आसतना आनी प्रायवेट कॉन्ट्रॅक्टरांक फक्त पयशांची घेणी आसा. पळया कितें केल्लें आसा ती रस्त्याची परिस्थिती. हो पळया रस्तो कसो वयर सकयल गेल्लो आसा तो. हांगा पळया ह्या बाबड्याच्या दुकानाच्या समोर रस्तो पळया कितें केला तो वयर सकयल. आख्खो वर्सभर हो आसा रोड जसो पयलीं आशिल्लो तेच्याकून वायट केल्लो आसा रिपेर करपाक. यार आमी पळया आमची गाडी कशी हालता ती हांगा. केन्ना कोण पडत सांगूंक नजो हांगा. आनी आतां तरी दनपारचो टायम लोक जेवपाक गेला म्हणून हांगा पार्किंग बी कांय ना. बट तुमी सकाळच्या टायमार पळया लोक रस्त्यारूच गाडयो लावन येतात दोनी सायडीन. आनी दोनी सायडीन गाडयो लायतात म्हणून हांगा मागीर हो रस्तो 2 वे आसुनी 1 वे कसो दिसता. सद्दां ट्रॅफिक जॅम आसता ह्या रस्त्याचेर. म्युनिसिपालिटीक सांगा RTOक सांगा हांगा बोर्ड मारा की नो पार्किंग घाला म्हणून. पण कोणाक कांय पडल्लें ना. म्हापशा कॉन्स्टिट्युएन्सीचोच खेळ जाल्लो आसा आख्खो. तर इश्टानो आमी आतां आसा कलंगूटकर नर्सिंग होमाच्या समोर. रोड पळया तुमी कसो जाला तो. लोक बसून हांगा गाडयो मारतात गव्हर्मेंटाक. रोड पळया कितें केल्लो आसा तुमच्या समोर रोड. सगळ्या कडेन रोड पळया सारको कितें केल्लो आसा तो हांगच्या PWDन. आनी ते सांगता ते लोकांचे बरें करपाक लागून करता पण एक्चुअली त्रास करता सगळ्या कडेन. पळया कसो खणून उडयला तो आख्खो रोड. आनी आतां तरी पार्किंग ना दुसऱ्या कडेन. अशे लोक मागीर नाल्यार दोनी सायडीन पार्किंग लायतात. आतां हो रोड पळया मदेंच वयर सकयल गेला. कोणाचो बावड्याचो जमनीर पांय बी लागना. कितें आनी कितें जालें पडलो एक्सिडंट जालो जबाबदार कोण हेका सगळ्याक. हो एक व्हडलो क्वेश्चन आसा PWD समोर आनी जो PWD आन्सर करूंक सोदनात. आमी आतां पावला मेन मार्केट रोडा कडेन. आमी आतां पयलींचे आमचे आजिलो आशिल्ले त्या रस्त्यार आसा. हो रोड तुमी जाणा तुमी पळोवंक शकता. हे आतां रिसंटली हॉटमिक्स करून आख्खे रोडाक रेडी केल्लो. पण हे अर्दे तकलेची जी ऑथॉरिटीज आसा तेणी ते चिंतूंक ना की हांगा तांकां पायपां घालूंक जाय म्हणून. आतां हो आख्खो रोड खणल्लो आसा. हो फूल रस्तो आतां ते परत खणपाचो आसा. परत खणटले पायपां घालतले तशेंच सोडून वतले. तेजे वयर रोलर बसून चलोवपाची तांकां माणुसकी ना. एकदां पायपां घालून आतां पळय परत एकदां हे रोडाची वाट लावपा आसा ते. आनी कनेक्शनां दिवपाक ते परत एकदां ओपन करपा आसा ह्या सगळ्याक म्हणून ते आतां हॉटमिक्स करूंक सोदना. आतां पळया आमी वोडाफोन गॅलरी कडेन आसा. रोड पळया तेणी कसो कितें हें केल्लो आसा. खणला हो पायप घालपाक लागून. फुडें लेवल कांय करूंक ना. बेश्टीच माती चडोवन दवरला तेच्या वयर सकयल सगळें कितें दोंगर केल्ले आसा. पळया हांगा ही दुर्दशा आमच्या म्हापशा सिटीची. ही आमची म्हापशा जी आसा ती गेली 30-40 वर्सांच्यान अशीच दवरल्ली आसा. आनी आतां आनी वाट लायला सगळ्याची. कचरो पळया हेका सिटी म्हणपाची हे केल्लें आसा तें हेणी. पळया लेवलिंग पळया कितें केलां तें. माती बेश्टीच तेच्या वयर उडयला.
काय त्याचे रोलर वचून चलोवंक ना. एक रोलर समज तेन्ना तेणी चलयल्लो माती मऊ आसतना तो रोड लेवल जावपाचो. बट तांकां कांय घेणें देणें ना. हांगा सगळे कडेन आतां पार्किंग लायला तेजेर म्हणून दिसना. आतां मेन सिटींतलोय रोड तेणी तसोच पडल्लो आसा. मेन मार्केटानूय तशें पडल्लें आसा. हो पळया मेन मार्केटाचो रोड. हांगा पळय माती हांगाच उडयली आनी सोडून दिली. कोणाक काय पडल्लें ना म्हापशेचे. तुमी जगा मरा कोणाक काय पडल्लें ना. हे पळय मेन एक्सिडंट स्पॉट मध्येच पळया तें मोडून पडलां. हेजेर आमी आतां कितलेशेच व्हिडिओ करून जाला. 1 आनी 2 न्ही. तुमी चॅनलाचेर पळया. बट ना तांकां काय ते येतात वेल्डिंग करतात विसरून येता मागीर परत मोडटा तो. हे पळया स्विमींग पूल केल्लो आसा तुमकां लागून म्युन्सिपालिटीन. नवी सेवा दिला. कोणाक जाय जाल्यार या. सगळे ऑथॉरिटीज आसा हांगा मिक्स मेळून ती तेणी कामां केल्ली आसा ती. आनी आतां म्हापशेचो सगळ्यांकी वायट रस्तो तुमकां दिसपा आसा. आमचो एक व्हिडिओ केल्लो आमी हेच्या पयलीं 15 डिसेंबर 2023 तेन्नाच्यान हो रोड असोच आसा. हो पळया मध्येच मध्ये पेवर ब्लॉक घालता मध्येच खणटात. हॉट मिक्स करूंक ना. हांव मागता आरटीओन ड्रायव्हिंग टेस्ट करपाक लागून हो रोड वापरचो आता. हांगा हेजेर कोण गाडी चलयता ह्या रस्त्यार तो एक्सपर्टूच आसूंक जाय गाडी चलोवंक. पळया की वाट लायला ती. मध्येच कोण तरी गाडी लावन वतात रस्त्यांचेर. गव्हर्मेंटान फ्री पार्किंग दिल्ल्या भशेन सगळ्यांक. सगळ्या कडेन तीच परिस्थिती म्हापशे सिटीन. परत आमी पावले आमच्या पुरये पेट्रोल पंपा कडेन. पळया रोड पळया मध्येच खणला सगळ्या कडेन. माती घालून लेवलिंग बी करूंक येना हांकां. आनी मदें माती सगळ्या कडेन जी खणल्ली आसा ती रस्त्यार सायडीन उडोवन गेला. तें लेवलिंग करूंक शकता न्हू. केन्ना टेम्पररी लेवलिंग करूंक आमी तांकां सांगल्लें की तुमी हेचे वयल्यान रोलर चलया म्हणून. तेणी आमकां रोलर चलोवंक ना. आनी तेच्या जाग्यार ती JCB आसा ती JCBनूच मातशें अशें लेवलिंग म्हणून करपाक अशें दाखोवन दिलें आनी गेले थंयच्यान. आमी जेन्ना सांगलें तेन्ना माती पळया कोणाक जाय माती जाल्यार उखलून व्हरपाक लागून फुकट दवरलेली आसा दिसता PWDन. हे पळया म्हापशा कोणाक पडल्लें ना. लोकांकूय आतां कोणाचें काय पडल्लें ना. पळय आमी इंटरनल रोड साकयता तुमकां म्हापशेचे सगळे. हो रस्तो न्ही हो पार्किंग स्पॉट दिल्लो आसा दिसता. हांव अशें मागता तशें जाल्यार म्युन्सिपालिटीन हो आख्खो रोडूच पार्किंग म्हणून घोशीत करचो आनी लोकांक गाडयोच लावपाक दिवच्यो सगळ्या कडेन. कित्याक आतां लोकांनी गाडयो खंय चलोवपाच्यो. बरो रोड आसा तितून लोकांनी गाडयो धरलात. हो जो खणल्लो रोड आसा तो ओपन चल्ला लोकांनी पडपाक लागून जमनेर. पळया सारकी दूरदर्शन. हो एकूच रोड आसा दिसता बरो आख्ख्या म्हापशान. आनी आमी इतले व्हिडिओ करता तरी हे दखल केन्ना घेतले ते नकळो हेची. सगळ्या कडेन माती मारल्ली आसा. तशेंच सायडीन उडोवन गेलात. आनी जेन्ना आमी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा हेका अजून 3-4 म्हयने वचपाचे आसा म्हणून. सो फुडले 3 तेणी सांगला 4 म्हयने वतले हेका. पण जशें आमी जाणा गव्हर्मेंटाची कामां केन्ना टायमार जायना. आनी पावसाच्या दिसांनी तुमी फक्त विचार करा हांगा कसो चिखल जावपाचो आसा आनी लोक कशे निसरून पडपाचे आसात ते. जी फुडें दुर्दशा जावपा आसा पावसा दिसांनी तेजो फक्त विचारूच केल्यार आंगार काटे येतात. पळया आमी रोड करता रोडाचेर व्हिडिओ करता दनपारच्या टायमार जेन्ना लोक कोण भायर सरना तेन्ना. समज आतां कोण लोक भायर सरताले जाल्यार आमकां खंयच वचपाचो जागो आसचो नाशिल्लो. पार्किंग केल्लीच आसा. पळया आतां कितें जालें तें. येती पळय गाडी मध्येच खंय पार्क करून गेला. तो रोड वापरपाचो आसा तोय सोडून दिला. आनी अशें खणलात आनी मध्येच बोर्ड मारला. कोणाचें लक्ष ना हांगा.
आमचे म्हापशेकार दर वेळा विनवणी करतात व्हिडिओचेर, कंप्लेनी आपले सांगत असतात, पण कोणाक काही कोणाचे पडल्ले ना, कोणा ऐकना आमचे म्हापशेकारांचे. पया माती कशी उडयला ती. आता पया तुम्ही, आमी आज मुनार गाडी चलयता कशी दिसता आमकां. मुनार क्रेटर्स असता तशें म्हापसा सिटीन आमकां PWD क्रेटर्स घालून दिला रस्त्यार. हांगा टेस्ट कर म्हणटात ते गाडयो. आनी म्हाका दिसता एक सायडीन PWDन एक गाड्यांची सर्वीस सेंटरूय चालू करचें आता लोकांक लागून. कारण ह्या कचऱ्यान जी लोकांच्यो गाडयो वचून जी मोडपाच्यो आसा हेजो खर्च कोण करपाचो आसा रिपेराक लागून. PWD दिवपा आसा काय, असोच प्रश्न पडटा सगळे म्हापशेकारांक. आतां खूब जाणां आमकां रस्त्याचेर मेळटात जे आपली व्यथा मांडत असतात, बट जशें की इंग्लिशीन म्हणटात इट फॉल्स ऑन डेफ इयर्स. आमचो मार्केट रोड, आमचे ओल्डस्ट मार्केट गोंयांतलें. पोर्चुगीज टायमाच्यान जो रोड आसा तो पया पया पया. आतां पार्किंग ना म्हणून तुमकां हें पळोवपाक मेळटा, पूण पया कशी हालत जाल्ली आसा ती. आमचे ओल्डस्ट मार्केट गोवाचें पोर्तुगीज काळा पासून फेमस आशिल्लें, अशी दुर्दशा जाल्ली आसा आतां. आनी आमी म्हापशेकार सहन करता तें, कारण आमचें कोण आयकना म्हणून. हो एक रोड आतां आसा बरो, थोड्या दिसांनी हांगाय कितें तरी कामां घडटले आनी होय आतां फोडून उडयतले रोड. मदेंच मॅनहोल घातल्ले आसा, ते मॅनहोल पसून सारकें लेवलिंग केल्लें ना. आनी आतां कांय ट्रॅफीक ना म्हणून कळटा, पण सकाळच्या टायमार हांगा जो ट्रॅफीक जाम जाता तो हांगा पुलीस दवरचें पडटा तांकां चॅकींग करून. हो रोड आतां आसा तो बुरये पेट्रोल पंपा कडल्यान आमी पानकारा कडल्यान वयर वतात. हांगाय सायडीन तेच रोड खणल्लो आसा, लेवलिंग केल्लो ना खंयच. हो एक मिनी सनसेट आमी तुमकां हेचे पयलीं दाखयल्लो. लोक काय जाय तसो कचरो उडया, गाड्यो उडया. तेजे बद्दल म्युन्सिपालिटी काही करना. म्हापशेचो झाड हो पळय, ही माती कोणाक जाय ती व्हरा अशी PWD म्हणूंक सोदता दिसता, कारण तांकां काही पडल्लें ना. तर आमी आतां आसा आमच्या मिलाग्रीज चर्चीच्या फाटी आसा. तुमी हांगा रोड पळोवं शकता. हो जो रोड आसा तो आतां त्या बाजून थंयच्यान येता आसतना तो 2 वे आसा रोड, थंयच्यान दोगांयक येवपाक मेळटा, येवपाक वचपाक मेळटा. पण हो जो रोड आतां हांगा आसा सकयल्ल्या बाजून, फुडलो रोड जो आसा तो तेणी 1 वे केल्लो आसा. आतां ती एकली गाडी गेला ती 1 वे आसतनाय, बट एक्चुली तो 1 वे थंयच्यान फक्त येवंक मेळटा. आनी थंय 1 वे आसल्या कारणान लोकांच्यो गाडयो लोक सकयल्ल्यानय वयर येता, वयल्यातल्यानय सकयल वता. पळया कितें जाता ती ट्रॅफीक जाम. आनी आतां तर एक्चुली टायमूच जावंक ना कसलो. आतां लोक जेवपाक भायर सरता, कांय ट्रॅफीक जाल्ली ना. पण तुमी ह्या जाग्याचेर सांजेच्या वेळार येवन पळया, तुमकां हांगच्यान गाडी वयर काडूंक जावपाना. लोकांची मिस्टेक कांय ना हितून, अनप्लॅन्ड मिसमॅनेजमेंट जे केल्लें आसा हांगा तेका लागून हें सगळें जाता. प्लॅनिंग कांय केल्लें ना. हो रोड पळया पोर्चुगीज काळाच्यान तसोच जो आसा. आनी गोवा गव्हर्मेंटानी एक याद म्हणून दवरला दिसता पोर्तुगीजांची. हे मदेंच खंय गॅपे बी पडला ते कांय तेणी रिपेर केल्ले ना. कितलेशेच आमचे जे बरे मागपी आसा, जेंकां जनतेचें कितें भलें जाल्लें आसता, ते आपल्या खर्चांतल्यान बाबडे कितें कितें करून मातसो रोडाक मेंटेन करतात. पण गव्हर्मेंटान आमकां सगळ्यांक वाऱ्यार सोडल्लें आसा पयलीं सारकेंच. आतां हांगा कांय ट्रॅफीक नासतना आतां तरी मातशें दिसता तुमकां येता आसतना. जेन्ना ट्रॅफीक येता तेन्ना हांगा तुमी रोड पळोवंक जाय.
खंयच्यानी येता गाडयो हांगच्यानी येता आनी मेन हांगच्यान ब्लायंड स्पॉट जाता. सो हांगा एक्सिडंट जावपाचो खूब चान्सीस आसा. हांगा तेणी बोर्ड बी मारूंक जाय आशिल्लो, तेका 1 वे करूंक जाय आशिल्लो. उपाय चिंतपाक जाय जाल्यार खूब करूंक जाता, बट गव्हर्मेंट उपाय चिंतना तांकांय पडलें ना. आमी सांगता ते सजेशन्स तांकां घेवपाचे ना, तो इगो आसता तांकां करपाक लागून. कोण तरी एक दीस हांगा कितें तरी जातलें, आमी मागतले कोणाचें केन्ना कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून, बट कितें वायट जावचे पयलीं गव्हर्मेंटाक हेची जाग येवची. हांगच्यान आतां पळय आनी एकलो तो ट्रक आयिल्लो आसा मदेंच, आनी मदेंच गाडयो येतात. मागीर पळय सकयल्यान मदेंच गाडयो येता आनी ताका लोकांक आमी कांय म्हणूं शकना असले हितून, कारण लोकांक होच रस्तो आसा वचपाक लागून. तेणी सारकें कांय पयलीं प्लॅनिंग केल्लें ना. मिलाग्री सर्कला कडेन थंय तशेंच जाल्लें आसा. पोलीस त्या बाजून रावता एका सायडीन तालाव दिवपाक, बट जेन्ना लोक पोलीस आसना तेन्ना लोक तोच चान्स घेवन नो वेतल्यांनी गाडयो काडटात खुबशे वेळा. सो आमी मागता ऑथॉरिटींसाक आतां तरी जाग येवची. कोणाचें कितें बरें वायट जावचे पयलीं तेणी हांगा कितें तरी हेचेर उपाय करचो. हो रोड जो पयलींच्यान पोर्चुगीजान जो गिफ्ट म्हणून दिल्लो हांकां, तो तेणी तसोच जो सोडला तो सारको रिपेर करचो. गॅप बीप भरची ताका, एकदां रोलर चलोवचे, हेचेर हॉट मिक्स करचो आनी लोकांच्यो गाडयो मोडपा पासून वाचोवच्यो. देव बरें करूं.